आज आम्ही दोन कॉन्वेक्स मिरर परत बसवले आता एक त्या टनाचेर एक आणि मुखारले कमील म्हणतात त्या टनाचेर आणि ही मागणी जी आता सातत्यान आमचे मायनॉरिटी सेलाचे काँग्रेस मायनॉरिटी सेलाचे अध्यक्ष आमचो दसपार बाब सदांच आम सांगतालो की थंय मिररची अत्यंत गरज आसा आणि तुम्ही ती मागणी पुराय करची म्हणून म्हणजे आम्ही सगळ्यांनी एकठांय येऊन ठरयलें की ही जो हो जे कितें सांगता तातूंतल्यान आमी एक करया म्हणून आणि आयज दोन आम्ही मिरर बरीच बसयल्ले आसात आणि फुडाराक अशे बसयल्ले आसा का कारण दसपार बाबाक सदांच एक तळमळ आसता की एक्सिडेंट जातात हें हांगा मिरर बसोवपाक जाय ही वालेत मशीन निवळ करपाक जाय प्लास गार्बेजीचो हें करपाक जाय ही मागणी जी आसा आमी गोंयकार एनजीओ कडेन मागणी केली की आमकां दोन मिररांची गरज आसा तुमी दिवपाक शकतले काय कितें आमची मागणी रोखडीच तात्काळ टायमी खंय म्हणली आनी म्हणलें चल तुमी बरें काम करतात जाल्यार करात आनी आमी दसपार बाबाच्या मागणेक हें करून मागणी केल्ले मागणेक साथ दिवन आमी हे दोन आनी बसयल्ली आसात आनी अशेंच अशें मागतात की दसपार बाबा कडेन त्या वॉर्डांक जावं बाकीच्या खंयच्या मुन्सिपालिटी ज्युडिशना भितर किंवां पंचायती भितर जर आनीकय कितें बसोवपाचें आसा किंवां आनी खंयच्यो सोशल एक्टिविटी करपाचें आसा फ्री मनसून एक्टिविटीज करपाचें आसा तशेंच ताचो आनीक मनाक विचार आसा की काँग्रेस परिवारातर्फे जनसेनेच्या बॅनरा सकलचें एक मोठें रक्तदान शिबीर करपाचें तें आमी आनी थोड्याशा दिसां भितर आमी हातीक घेतलें आनी चडांत चड करून हे मिरर बसोवपाक सदांच आमी प्रोत्साहीत केले चली आमी बसोवया बसोवया म्हूण केलें म्हणून हांव दसपार बाबाचे आनी काँग्रेस ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट आज आमचे बरोबर आसात प्रलय भगत आसात आनी सोशल वर्क हाचे चेरमॅन कम्युनिटीचे अजयी आसात साहील आसा सोशल वर्क विनोद आसा आनी आमचो उमेशय आसा तेंच्या सगळ्यांचे आयज हांगा बसून हो प्रोग्राम बरे पद्दतीन पार पाडले बद्दल सगळ्यांचे धन्यवाद करता आनी फुडाराक अशेंच तेणी फुडें काम करूंक रावचें आनी स्पेशल थँक्स टू सकी बाब